मोगान भुरग्याक स्विकारतेली मूं गोबायल बास्तितात काजार जाता तेदना एक वस्तोरी गोरबेस्त आसा म्हूण गोमतो गोरची खोशेन माता तोडना आवयच्या कुसव्यान भुरगे आसताना मोन भुरग्याचेर आवयक न्हीद पडना भुरगे जल्मोन माय पायच्या हातान दितून गोठवेंक वयतात खोशीत सोडना जॉय फनांनी सेनझिना इंस्टाग्रामाचेर चॅटिंग कोरी एकामेका लागीं केन्ना चुलोंक नात एकाच इस्कोलान शिकोतोरी मोगान पडोन काजार जावंक चिंतले एकवटाची मजबूत करूंक दोरी 4 वर्सां विस्वाशी रावोन 7 वर्सांक रामेत जोडलो 2022 8 फेब्रुवारी 4 वर्सां विस्वाशी रावोन 7 वर्सांक रामेत जोडलो 2022 8 फेब्रुवारी तारीख 25 जुनाची वरोस 2024 जॉय फनांनी सेनझिनांक बाबा जल्मलो लंडनाक सकाळच्या वरार 3:23 जेसमी आमनाव घालून बाल्टीन दिल्लो सदांच तुमच्या मनान उरतलो तो दीस जेसमीन मोदून मेलभर पोदून जाल्लो आयज लंडनाक तान बाबा कोतात मीस आयज बाबा जेस वाडोन 1 वर्साचो जाला संवसारान नानी एसपीक चेडो जाय आसलो कित्याक सगलीं चेडवां जाल्लीं घरान तूं आपली गोरबेस्त आसतना बाबा फावो कोर म्हूण मागताली रोजारान ना तूं जल्मला म्हूण खबर गोमतोकूच सगळींच आसली खोशेच्या बारान ना तूं जल्मला म्हूण खबर गोमतोकूच सगळींच आसली खोशेच्या बारान Papa Manuel munta baba zolmo Gorabiano dik faklo uzva Shapai Jamesani shamai malir makta Natwaci bori zavukva Roile lebi bore și potto De bore vadon muzbut zataza Bab joy fanani bai senzina Moja utranco koro urtka Gorabian burgen atur gorabo distai suro Baba jes तुमच्या जिवितान gorabo तुमचो जालो पुरो Așa che sendrani ofira babaco mocotat coro Zulm disaci moji vorbi diun babac fula rauneta boro Zulm disaci moji vorbi diun babac fula rauneta